feel like an escape, like it all was a waste after what we've been through. Did you know you were gonna leave me empty? Did you think maybe one day you'd forget me? Was it easy when you left? Is it something you regret? Did you wanna, or was it karma? Was that just something coming from your past life? Or did it hurt even though you know it felt right? Was it easy when you left? Is it something you regret? Did you wanna, or was it karma? Was it easy when you left? Is it something you regret? Did you wanna, or was it karma? Was that just something coming from your past life? Or did it hurt even though you know it felt right? Living every moment like it could be our last, for our hearts are restless till they rest in love's caress. And the moments we remember, they interleave our hearts like a tapestry surrounding us. We wake up every morning, it's why we seek each other's smile. It's why we know that it's all worth it. It's why we hold on, we make the sacrifice. It's in the eyes of a child as you hold her in your arms, and your heart starts to beat once again, and your world is reborn in the freshness of her soul. Smile, it's a beautiful life. It's in the hope of the poor man as he struggles to make ends meet. It's in the laughter of his children as they play in the street. Don't need $1,000,000 to raise a happy child. Just need a pair of loving arms, the time to make her smile. That's why we wake up every morning. That's why we seek each other's smile. That's why we know that it's all worth it. That's why we hold on, we make the sacrifice. It's in the tears of a friend as you finally make amends, and your soul starts to breathe once again, and the weight of the world falls away with one word. Smile, it's a beautiful. Isa'y susundramasod, त्रिदेवापासून गासो, आमचे ताणे ओतल्या कृपे देण्यासो, उगडास काढून उपकार पावडून परकार दिवसो. Isa'y susundramasod, त्रिदेवापासून गासो, आमचे ताणे ओतल्या कृपे देण्यासो, उगडास काढून उपकार पावडून परकार दिवसो. एका मोनान अंत्या काळजान याजक बापा सोबे सर्व एकठांय जाल्या. जेजू नांवान भेटो करगा बलिदान, दैवीक पुत्रांची नेसू फळ करच्या. Isa'y susundramasod, त्रिदेवापासून गासो, आमचे
संभ्रमासो त्रिएक देवा कसून कामसो आमचेर ताणे वतल्या कृपे देण्याचो उगस काढून उपकार पावडून अर्गां दिवचो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमियान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तते मुगाळे भावा भयणीनो, आलायराच्या जिवितांत आज एक वर्त्या धादोसकायेचो दीस जावन आसा. ताच्या पप्पा मम्मीन तावन शिकल्लें तें भावार्थाची बुन्याद. आज्या मुखांतर ताणें रुतां केल्लें तें क्रिस्ती जिवीत आनी क्रिस्ती शिक्षण, तशें पाद्र्या बांतावन ताणें जोडली ती दैवीक जाणवाय, ह्या सर्वांचो फळ जावन आज तें जेजूक पयल्या फावटी आपल्या काळजांत घेवच्याक मोगाच्या भावा भयणी, तुज्या आनी म्हज्या आमा समेस्तांच्या सवें देवाचो आशिर्वाद जोडून एक बरें भुरगें जावन सदांच क्रिस्ताक मेचवोवचें जावन चलच्याक आज तें आमचे फुडें आसा. आमी सर्वां ह्या आलायरा खातीर मागता आसतना देवाक मेचवोवचें तें जावं दी, आवय बापायक धादोसकाय दिवचें तें जावं दी, आपल्या कुटुंबांत आपल्या कुटुंबांच्या संद्या सवें भयण्यां बराबर ताचें जिवीत हर एकल्याक संतोश दवरचें तसलें जावं दी. आनी आज जेजू घेतिल्ल्या उपरांत सर्व सवें क्रिस्ताचें बरेंपण वांटून जियोवचें तसलें भाग सर्वेस्पर देव ताका फावो करून दी म्हणून मागच्याक हांगासर ह्या कुटुंबांचेर अभिमान दवरन आयिल्ल्या सर्व पाद्र्याबांच्या नांवी हांव आलायरा तुका बरें मागता. तुज्या बराबर तुज्या पप्पा मम्मीक तुज्या भयणीक आमी बरें आशेता. तशें हांगासर जमल्ली आमी सर्वां आमच्या पयल्या कुंभाराचो उडास करया. आमकां चडीत समजाल्लेंगी समजोंक नातलेंगी, पण आज तुका आनी म्हाका देवान जाणवाय दिल्या, समजून घेवंक बुदवंतकाय दिल्या आनी हाचो अर्थ जाणा जावच्याक ताच्या कृपेन ताणें तुका आनी म्हाका नेटयला. आज ताचो फळ जावन ह्या वर्त्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना तोच सोमी जेजू 2025 इस्वेंत ह्या अवदेंत ह्या संवसारी आपल्या मोगाच्या शिसा समें संभ्रम केल्लो वो येवकारिस्ताचो संभ्रम आज आमी आचरण करता आसतना आमा समेस्तान तोच देव ताच्या कृपेन बरोवन दी म्हणून आमी मागया. हें वर्तें बलिदान भेटोवंक आमी हांगासर संगाता जमल्या. आमचें उणेंपण आमची अस्कतकाय देवा मुखार वळखता आसतना देव ताची काकूळट आमचेर दाखयता आनी काकूळटीचो फळ जावन नितळ काळजान आमी भेटोवचें हें बलिदान तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक देवाच्या कृपेचें जावं दी. म्हणच्याक सर्व आमी सांगात आमची चूक वळखून म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून तुका घेवन सदांच संवकार म्हणये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Krista
शांती बऱ्या मनाच्या मनशां संसारी सर्वेस मोरा देवा सर्विचाराया सर्वत्रेदार देवा बापा आमी तुका वाकणता आमी तुजी स्तुती करता आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका महिमा दिता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका दिन वाजता सोमिया एकल्यास जनीत पुता जेजू क्रिस्ता सोमिया देवा देवाचे शेळये पापाच्या पुता तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू संसाराचे पाप काढताय आमचे मागणे ऐकून घे तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची काकूळ कर इत्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू सोमी एकलोच तू प्रार्थुया क्रिस्तासमय एकवटचें आलायराचें जिवीत क्रिस्ताच्या प्रत्येक आशिर्वादान सोबयल्लें जावं दी म्हणून ह्या मिसा वेळी मागया सुमिया जेजू क्रिस्ता आमच्या सोडवणदारा तुज्या कश्टा मरणाच्या उडासाक हो जपांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय ह्या तुज्या मासा रक्ताच्या यज्ञ जेवणाची ताण आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमकां अदीक बर हें तुज्याच नांवान आमी तुज्या लागीं मागता जेजू जो बापा सवें पवित्र आत्मेचे एकवटान जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचक सलेमानचो राय आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्कीसेदेक अब्रामाक उंडो आनी दाकासोरो आडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन मुनालो परमोन्नत देव सर्गा संसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं सदीन जावन परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मानाक तुजे अधीन दिल्यात आनी अब्रामान आपणे स्वाधीन केल्या स वस्तूंचो दांतलो एक वांटो मेल्कीसेदेकाक दिलो देवाचे उतर साता आनी पोळेया सर्वेस पोरकितलो स्वादिकोण साता आमी पळया सर्वेस पतितो स्वादिको सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाजतलो ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या ओंटाचेर आसा सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जाता साता आमी पळया सर्वेस पतितो स्वादिको
तुझे सगळे मिळून सर्वेस्पराची गीत गाजया. एका ताळ्यान आम्ही सकळ ताचे नाव हसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, तो म्हाका आयकालो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वरंतलो, म्हाका ताणे निवारलो. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादिको. ताचे दोळे लावन रावतले संतोष भरीत जाता. तांची मुखां मोळालचे केदीस पावना. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादिको. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादिको. सांपावलान कोरीतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो पारादीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्घा दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासून दिवची, हे म्हज्या उगडासाक करा. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सोल्लो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचें उतर हें. मुझे तेरा वा या तेज पड़ गया. हम करी तकवा तुम्ही सर फाटे. मुझे तेरा वा या तेज पड़ गया. हालेलुया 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 हालेलुया. Servespor तुमचे सोवे आसो. सोवे आसो. जुआं परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजून जुदेवांच्या जम्याक म्हळें, हांवूच तो सर्गींत हांव देंवोन आयलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दितां तो उंडो म्हजेंच मास. तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हांणे आमकां आपलें मास खावंक दिवचें जाल्यार कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मास केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा
आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेतां, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांतां देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केल्लो त्या उंड्या बरी न्हय, ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. देवाचें उतार. अलेरा तुज्या कुंभाराक येता आसतना संतोशान आयल्या आमी. इगर्जे मुखार थंयसर पोर्टिको लागींच आलेरा मेळ्ळें म्हाका. ताका मोगान आल्लू म्हणटात न्ही. आल्लू हांगा आसाय न्ही तूं? कितें आल्लू चप्पे दिसताय? कांय ना म्हणाले. दिप्ती आवय म्हणाली इल्लें टेन्शन फादर. कसलें टेन्शन? पावस येता गी म्हणलें न्ही गे. आल्लू कांय भियेनाका. सुरवेरस प्रधान याजकांनी सांगलें कुंभाराचो दीस व्हरतो महान. कित्याक म्हणून हांव सांगता म्हज्या कुंभाराचो उडास काडूंक संतोश पावता. वेणूर फिरगेजेंत हांव कुत्रेमुख आसतना पाद्रापा सांगता कुंभाराक तयाराय करूंक 2 म्हयने रावल्लो. आनीक कुत्रेमुखांतल्यान बाब कुंभाराक येता म्हणलें 15 मैलां सोलोंक रानांतल्यान आनी पुराय येतना वेळ जालो. हांव इगर्जेंतल्यान भायर आनी भितर धांवून आसलो पळोवंक इगर्ज उबाराय मारोग सकयल वचूंक. आनीक निमाणें टायम जाता आसतना विगारांनी सारलें. 12 जाणां आसले आमी कुंभाराक. ताणें थंय मेत्ताना म्हणलें 11 जाण मात्र आनी एकलो जुदास खंय गेला. तो थंय भायर भितर धांवन ते म्हणले. हांव बाब येता म्हणून राखून धांवून सकयल तिळून पळयतालो. आनी तितल्या जाणां पाद्रापाक फादर एलियास सोज म्हणून मुगासो आमचो तो शीदा रागान मुखार आयलो. हांगा घालें करताय रे. ना पप्पा येवना बाब येवना म्हजो देखून पळयत आसा. ताका तो म्हणलो तुज्या काळजान दिवचो तुजो बापूय न्ही. ह्या काळजान दिवचो तुजो जेजू निगळ रे हांगा तावन वच भितर म्हणालो. आल्लू आज तुज्या डाडान आनी मम्मीन अर्दो संवसार आपयला तुज्या कुंभाराक न्ही गे. आं तुजो मोग तुजो कुंभार कितलो एक व्हरतो थंय फंक्शनाक तें व्हरतें गी न्ही हांगासर आतां जावचें व्हरतें? आं हांगा कित्याक? हय म्हाका पाद्रापान सांगलें तुज्या काळजान असो तुजो बापूय न्ही. आं तुज्या काळजान असो जेजू देखून तो संभ्रम आचरण उपरांतलें कांय टेन्शन करनाका. जाय तिगे सक्कड बरें जाता. तूं सवालांक बरी जाप दिताय न्ही गे. देखून आज भायर फंक्शन ह्या कितलो लोक आयला तें संभ्रमाचो एक वांटो. पूण ताच्या चड संभ्रम ह्या सगळ्या संवसाराचो रक्षण केल्लो संवसारा खातीर जीव दिल्लो जिविताचो उंडो ताचें मांस आनी रगत आज पयले पटी तूं सेवंक वेताय. देखून हो दीस तुका संतोशाचो. समजलें गे. त्या देखून आयच्या ह्या पवित्र विसर्जना वेळार जेजू तुज्या काळजान देता आसतना आज देवाचें उतर विंचून काडलां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या फेस्ताच्या दिसाचें न्ही गे. पयलें वाचप आयकलें गे. दिप्ती रोशन इल्लो जांबायो काडना सगळी रात्री कांय एक दीस न्ही 10-12 दीस जावन न्ही गे. आं पयल्या वाचपांत आमी आयकलें थंयसर काल्यान आयल्लो बिपाचें मांस आनीक बोटलान आयलो गे. आं वेरी गूड कोणान आयल्लो?
मल्कीजेडेक याजक आनीक राय निंगे कोणाक दिवंक अब्राहमाक बेसावन दिवंक कित्याक वैरींच्या विरोध जैत वेल्ल्याचो गुर्त जावन उंडो आनीक वायन ताणें अब्राहमाक आशिर्वादीत करच्या काडलो अर्गां जावन जैत जोडल्याक अर्गां जावन निंगे ही सुमार शतमानाच्या पयलें जाल्लें जेजूच्या आनी जेजून कितें शतमाना उपरांत करूंक आसतलो ताची निशाणी जावन ह्या पयल्या वचपांत उंड्या वायनाचो उल्लेख केला निंगे आनी जेजून हो उंडो आनीक वायन आपणाचें मांस आनी रगत म्हणून आमकां समजोनी दिवच्या पयल्या वचपांत कोरिंतकारान कितें निमाण्या त्या जेवणा वेळार घडलें म्हणून भोव आपुरबायेन ताणें विवरसिलां कितें सांगलें थंयसर जेजून उंडो दिवन कितें म्हळें हें म्हजें मांस आनीक वायन आसलो ताणें दिवन कितें म्हळें हें म्हजें रगत मागीर कितें म्हळें घट्ट पिवन टायट पडून वायन पिवन पडा म्हळें गे हें म्हज्या उडासाकार देखून जेजून केल्लें तें बलिदान कुर्सार भेटयल्लें आमचे खातीर आमकां जीव दिवच्याक सासणाचें जिवीत दिवच्याक हें म्हज्या उगडासाकारा देखून हांगासर आयले आमी उडास काडून जेजूचो तो महान जेजू आज आल्लो तुज्या काळजांत येता सोम्याचो उडास काडून देखून एवकरिस्त जावन आसा अर्घा बलिदान थँक्स गिवींग निंगे देखून तुजें काळीज आज संतोशान त्या खातीर बरो कित्याक पयले फावटी जेजू तुज्या काळजांत जाता थोडीं वर्सां इल्ली सड जाल्यार इवडना वस्तू तयाराय करनासल्यात आनी आज जेजू तुज्या काळजांत येता निंगे जेजूची आपुरबायेची शिकोवन आयच्या शुभ वर्तेंत म्हजें मांस तुमी केल्लें करीत आनी म्हजें रगत तुमी पियेल्लें करीत तुमचें तें कालें आसचें ना जीव आसचो ना चाप्पे देखून आल्लो आज तुका तो संतोश काळजान भोगूंक जाय देखून उडास दवर हो आपुरबायचो दीस सोम्यान तुजे खातीर केला कित्याक सोमी तुजें तें येवंक आशिल्लां आनी सांगता ह्या दिसा केवळ कुमगार करून माग उपरांत आमी थंयसर संभ्रम चलोवचो मात्र न्ही उडास दवरी जाय आज कुमगार हांगासर दिल्ले उपरांत मिसा उपरांत तुका कितें दितात कोंत आनी बेंजीन निंगे कोंत आमी वापरता आसतना आमी सोम्यान आमचे खातीर तो जल्म घेतिल्लो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताणें जिवानपण ताणें केल्लें अजापां आनी एवकरिस्ताची घडप हें सकट आमी ह्या कोंता मुखांतर मागणें करता मरयेचो आदार मागून आमी हें करता देखून आज दिल्लें कोंत भितर व्हरून गोडरेजीन दवरनाका न्ही आज तुज्या गळ्यांत घालताले न्ही तें कोंत गळ्यांत उमकळोवंक मात सोडनाका हातांत मणयो गळोवंक हात तुज्या डॅडी आनी मम्मी सांगता तुज्या भयणी सांगता अश्टा सांगता तें मागणें तुवें करूंक जाय हाका 2 दाखले हांव दितां एक हांव अमेरिका आसतना म्हज्या फिरगज सेंट रोज ऑफ लिमा म्हणली फिरगज आसली आनी ही सांतीन पेरू गांवची ती भुरगें आसतना इतलें सोबीत आसलें की सकट ताका रोज रोज म्हणून आपयतालें देखून रोज म्हणून आयलें ताचें आनी हें भुरगें इतलें सोबीत आसलें आनी त्या देखून ताका जेजू कडेन इतलो मोग आसलो की ताची सोपाय पळोवन जायते जाण पिसवून पळय ताका डिस्टर्ब करताले देखून ताणें केलें मिरी आसा पळय तें धाडावन सुनो पिठो बरसून तोंडाक घश्टून ताचें तोंड पुरा फोड पडटा पर्यंत विद्रूप ताणें केल्लें कित्याक म्हज्या सोबाया मरिफात आनी एकल्याक हांवें तें सावन हाडूंक नजो हांव जेजूचो मोग करता तुजो सोबीत वेल आसा न्ही सेंट रोज ऑफ लिमान कितें केल्लें तें वेल घालतालें माथ्या वयर त्या वेला भितर कांट्याचो कुरो दवरताले आज तुजो ल्हानसो कुरो आसा थंय न्ही कांट्याचो कुरो कित्याक तितलो मोग जेजूचो जेजून आमकां कुर्सार मरून कांट्याचो मुकूट जोडून ताणें मोग केलो देखून हांवेंय तशेंच करीत ल्हानशें भुरगें तें 12 वर्सांचें भुरगें जावन आसतना
कितली एक समजोनी पळया. आनी एक गडीत हांव सांगता, टार्शियस म्हणलो 3ऱ्या शेतामानांत आसलो आल्तार भुरगो 12 वर्सांचो. तो त्या वेळा क्रिस्तांवांक दोगदवणी आसली आनी दोगदवणे वेळार हो आल्तार भुरगो बंदेंत आसल्यांक कुमगार व्हरतालो. वाटेर व्हरतना लिननाच्या लुगटां तो कुमगार तो लिपोवन व्हरता आसतना थोडे तरणाट्यांनी ताचे पखरी सांगाती मेळून ताका तमाशे करी लागले. आनीक कालें व्हरताय आमकां दाखय म्हणून ताका वत्ताय करी लागले. आनी ताणें सांगलें म्हाका दाखोवंक जायना, तो भोव मोलादीक देखून हांव तो तुमकां दाखयना म्हूण सांगून ताणें लिपोवन दवरलो. आनी ह्या खातीर तांणी कितें केलें, ताका फातोर मारून ताचेर हल्लो करून तो मरता पर्यंत ताणें जेजूक सोडून दिवना. देखून हल्लो आज जेजू येवचो तो जिणेच्या अखेर पर्यंत ह्या संवसारांत मात न्ही. उपरांत आमी देवा सरशी वतना तो जेजू निरंतर तुजे सांगाता आसा. देखून उडास दवर तुजे भयण आसता स्टेट लेवलांत ताणें प्रशस्ती जोडल्या न्ही. आज तूं ताच्याकी व्हरती प्रशस्ती जोडून आसाय. जेजू तुजो प्रशस्ती ताचें पिक्चर तुज्या काळजांत कंसय. ह्याच थोड्या दिसांनी इंटरनॅशनल क्रिकेटांत एका चेडवा भुरग्याचें नांव एकूच वर आयलें न्ही. नांव कालें जेमिमा रॉड्रिगा. खंयचें तें हांगा म्हळ्यार तिशीन हॉलासचें फादर एंटनी हांगा आसा म्हाका गुर्तुना. तोडांबिला मुळां आसात म्हणटा मंतेर केली न्ही. एकलें नांव अर्दीक जाल्ले कुडले मागीर सळां पुरो वस्तू सुरू करतात न्ही. ते हांगासर मंगळूरचे आवय बापूय आजी हांगाची तोडांबिलाची जावंक पुरो बॉम्बे सेटल जाल्ले. पूण एकाच दिसा सेंच्युरी मारून इंटरनॅशनल ऑस्ट्रेलिया विरोध तांणी टीम विन जाता आसतना ताणें म्हणलीं उतरां घालें वता आसा की आतां तें कातोलिका भावर्थांत आसा गोतूना हेर पांगडा गेला हांव गोतूना म्हाका तितली सळां वस्तू वसोवना. पूण ताणें सांगिल्लें कालें जावन आसा कळ्ळें वय. फर्स्टली आय वॉन्ट टू थँक जीजस. पळया धैर्य पळया सगळ्या संवसाराक. हांवें आज प्रशस्ती जोडल्या सेंच्युरी मारल्या हांवें कितलें साधन केलां कितलें आनकाण हांवें सोंसल्यांत कितलें म्हाका टिमांतल्यान भायर घालूंक पळयल्लें तें कांय सांगूना. फर्स्टली पयले बेटी प्रथम जावन आय वॉन्ट टू थँक जीजस. आनी ते म्हणटा आय कुडंट डू दीस ऑन माय ओन. आय नो दॅट ही कॅरीड मी थ्रू दीस डे. जेजून म्हाका चलोवन व्हेलें म्हणटा. आनी त्याच प्रमाणे उत्पत्ती निर्गमन ग्रंथांतलीं उतरां 14वो अध्याय 14वें वाक्य ताणें उल्लेख केलो पब्लीक सगळ्या संवसारा मुखांत. गॉड वील फायट फॉर यू. देव तुजे खातीर झुजतलो. यू ओन्ली हॅव टू स्टँड स्टील. तुवें घट्ट खडपा बरी रावूंक जाय. आल्लू जेजू तुजें खडप तुज्या काळजांत येतलो. देखून ताचो मोग करूंक आनी ताच्या सांगातपणान जिवंक हर एक दिसा पर्यंत मागणें घरांत कोंतासो तेर्स भक्तीपण आयताराचें मिसाचें बलिदान. आनीक तुमी इगर्ज्या बागलारच आसात हप्त्या मदें पुरसत आसतना रजा आसतना जेजूक येवन मेळोवंक सेंट रोज ऑफ लिमा म्हणलें बरी. आनी टार्सिस त्या चेड्यान कशें जेजूक केळकुळां करून सोडूंक ना अडसून ताणें ताच्या हर्त्याक दामून धरलो तशेंच जेजूक तुवें सांबाळूंक जाय. मागणें आनी तूं व्हड जाता आसतना उडास दवर जेमिमान सांगले प्रमाणे तुजो भावार्थ तो उक्त्यान सांगूंक परगट करूंक भियेनाका. कित्याक भिवकुरो जेजू येना आज तुज्या काळजान. धैर्य दिवचो पवित्रात्मो दिवचो आनी तुजें जिवीत उजवाडावचो आनी तुजें जिवीत सदांच चलोवन व्हरचो तो जेजू. आनी ह्या खातीर त्या जेजू सेवूंक तूं मुखार सरतना आमी हांगासर आजाक तुमची आवय बापूय भाव भयणी आनी तुमच्या कुटुंबाची आनी सर सैरी त्या जेजू सांगता तुजें जिवीत संतोशाचें आनी दादोसकायेचें आनीक सांगता सासणाचें जिवीत आपणावचें तसलें जावं न्ही म्हूण मागता हांव. आमीन. मोगाळ भाव भयणीनो,
आलेराक पवित्र स्नान वेळार याजक एक पास्कांच्या वातींतान वात पेटोवन ताच्या आवय बापाय लागीं दिल्ली आनी ही वात घेयात क्रिस्ताचो उजवाड हो ही वात सदांच जळटी सांबाळूंक तांकां नेमल्ले आनी तांणी भावार्थान ह्या भुरग्याक वाडयलो. आतां तांच्या भावार्थाक लागून तांणी जबाबदारी घेवन ती तयार जाल्ली. आज आलेरान पवित्र स्नानाच्यो बासवण्यो नव्यान करूंक आसात. पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्ता थंय उसारूंक त्याच भावार्थान तुका क्रिस्त प्रसाद लाभतलो. समेज तुवें रावया. देवाचें स्वतंत्र भुरगीं जावन जियोवच्याक तुमी पातकाक पाठ करतात. पाठ करता पातकाचे गुलाम जायना जावंक तुमी खोटेपणाच्या बुलोवण्यांक पाठ करतात. हांव पाठ करता पातकाचे मूळ जावन आसा त्या सैतानाक तुमी पाठ करतात. हांव पाठ करता सर पदवेदारा बापाक सर्ग आनी प्रितुमेच्या रचणाराक तुमी सत मानतात. हांव सत म्हणटा जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंवकार मोरेता जल्मलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें, ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्यांतलो पुनः जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सत मानतात. हांव सत म्हणटा पवित्रात्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणें कुडीचें पुनः जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात. हांव सत म्हणटा हो आमचो भावार्थ, होच पवित्र सभेचो भावार्थ. तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन. आतां भावार्थ्यांची प्रार्थना. मोगळा बाप्पा, तुझे पवित्र सभेचे मुखेली पापसेप सर्व बिस्प याजक आनी सर्व धार्मिकांक तुज्या मिसां वावरान येवचे कश्ट तैरान फूड करूंक समाधानाचे राज बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या धार्मीक लायक मुखेल्यांनी आमच्या देशान भुकेवच्या आनी तानेवच्या दुर्बळे लोकांची तान आनी भूक थांबोवचे दिशेन वावरूंक जाय आसची कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवा जनांनी येवकरिस्तीक बलिदानान क्रियात्मक रितीन वांटेली जावं आनी सोम्याच्या कुडी रगतातय भरवसो सोडोवंक आनी आपल्या जिवितांत येवच्या सहज समस्यांचेर जैत व्हरूंक कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगजंतल्या समेस्त भावार्थांनी येवकरिस्त बलिदानांत म्हणजे जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवन आनी ताका फावो तो मान आनी गौरव दिवन सेवूंक जाय आसची कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. मोगळा बापा, आज पयले फावटी उंड्या रुपी तुका सेवच्या आलेराचेर तुजी सुभाम आशिर्वादा मागता. ताका बरी भलायकी दिवन तुज्या सावळेन ताका वाडय. तुजी खरी वळख आनी इश्टागतेन ताका चलय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी ह्या मिसांत वांटेली जाल्ल्या आमी जेजू क्रिस्ताच्या कुडी आनी रक्ताच्या बोळान भरून सोम्या सारकीं जावंक आनी आमचे बोवारी आसच्या भुकेल्ल्या आनी थानेल्ल्या लोकांचे कश्ट पळोवन तांची भूक आनी थान बागोवचे दिशेन वावरूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या मुगाळ बापा, तुका आमी अर्गां दिता. आयच्या दिसा ह्या तुज्या बाळाक आलेराक तुज्या पवित्र उपकरिस्ता द्वारे तुजें भुरगें जावन तुवें मिस्त आसतना सदांच तुका मानवनचें तसलें जिवीत तशें जावं दी. ह्या संभ्रमांत वांटो घेवंक आयिल्ल्या आनी ताच्या खातीर मागोवंक आयिल्ल्या आमा समेस्तांनी ह्या येवकरिस्तांतय चड आनी चड आकर्शीत आनी कृपेन भरच्याक आमकां तुज्या आशिर्वादान भर. आनी हाच्या उपरांत जावचो सगळो संभ्रम तुका महिमा दिवचो तसलो जावच्याक सर्वांचेर तुजी कृपा वत म्हूण आमी मागता. हे मागणे तुज्या मुखार आमी दवरता क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो दयाळ बाबा. हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखा
बापा तुझ्या पुता आपला बळी भेटवून दिलो कल्वारीच्या डोंगरार कुर्सार मरोंक तयार जालो मोगताने केलो मोगासाक जालो मोगा जिवी जियेवच्या कुलो दिलो मोगताने केलो मोगासाक जालो मोगा जिवी जियेवच्या कुलो दिलो उंडो गोवांचो वायट दाकांचो तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोंचो हे दयाळ बापा हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दिता हे दयाळ बापा हे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दिता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या दिसा पयले पोटी जेजू घेवंक आसच्या आमी हरकां जावन भेटोवचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्रच्या आदाराक सरस्वर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पळोवन हो एकवटाचो आनी शांतीचो खुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतलेल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ससनांक तो आमचो खरो याजक निरंतर भेटोवचो हो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन ताणें तुका भेटवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे बसत बली जावन भेटलेली ताची कूड सेवन आमकां घाटाय मेळटा आनी आमचे बसत वारयलेले ताचे रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरुदळ बरां संगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorgani संसार भरल्या तुझ्या वैभवान. उसर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येतात तो सुभागी. उसर्गी तुका बापा, खरंच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या समिया वरवीं पवित्र आत्मेचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण जाता. उदेन ते तावन आसता त्या पर्यंत तुका निर्मळ भेटवणी करच्या एक खाशा परजा तुजो मैतासाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तें देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो.
तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो कूट प्रगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा आमचे सुरणे पास तुज्या पुतान सोंसल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताचे वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजे इश्टाघात घडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडेन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेले सस्नीक दान तूं आमकां करूं. अशें देवाचे माये भोव बागेवन आमकां मोरयेच्या तिसपती बागेवन जुजय तुज्या बागेवन धर्मदुतांच्या आनी वैभवे रक्तसाक्ष्यांच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विंसून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळो. तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा, हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो करून आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भगियन बापाच्या आनी पितर पौल आमच्या आगोवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस गवळ्या आनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका धरून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भवर्तांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. देवादीन आमचो भाव जोखीम हाचो उडास काडया. 14 वर्सां ताची अंतरून आज आमी तसो उडास काडून ताच्या आत्म्याक शांती मागया. तशेंच ह्या कुटुंबांत आनी आमच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्या सर भावां भयणीचो उडास काडया. तुजे इश्ट गतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मै पासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनांच्या ससना. आमेन. आमच्या सुमया जेजून आमकां हरी एकल्याक बाप म्हणून उलो करूंक फावो केला आनी त्याच बापाचें भुरगें जावन आज लायराक पयले पोटी ताच्या पुताक सेवचें भाग आज तो फावो करता आसतना ह्या युकरिस्तीक काणांत पयशे जावचें तुका आनी म्हाका. आमी त्याच देवाचीं भुरगीं जावचें भाग आमकांय फावो जावं दी आनी त्या कुरपेन बरोवन दी म्हणून त्याच सुमयांच्या उतरांनी आमी मागया.
आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली, अनवरांतली, विघ्नांतली, बेजारांतली, पिडेंतली, दुखांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान तेलांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रसवटली पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोस्तलां म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजें शांती समाधान तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. सोमयांची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले, आमची काकूट देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढले, आमकां शांती दी. हो आमचो सोमी जेजू, देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. सोमयांच्या ह्या जेवणाक आपण लाभली आमी सर्व सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गीच्या कुंवरा मोगाच्या संदेरा जेजू सळवंतारा, पातक्याच्या आदारा दयाळ म्हूण सुदारा जेजू काकुळदारा. सर्गीच्या कुंवरा मोगाच्या संदेरा जेजू सळवंतारा, पातक्याच्या आदारा दयाळ म्हूण सुदारा जेजू काकुळदारा. स्वाती जेजू मोगाळ जेजू, काळजांत म्हज्या राव तूं जेजू, कश्टांत म्हज्या पाव तूं जेजू. ये जेजू, ये जेजू, ये जेजू, ये जेजू, स्वाती जेजू, ये मोगाळ जेजू, काळजांत म्हज्या राव तूं जेजू, कश्टांत म्हज्या पाव तूं जेजू. ये जेजू, ये जेजू, ये जेजू, ये उंडो तूं सर्गेचो काळांच्या आत्म्याचो सासणीक सुखार पावसो. उजवाड तूं संवसाराचो, तारक तूं पातक्याचो, राय आमच्या काळजाचो. उंडो तूं सर्गेचो काळांच्या
सासणीक सुखां पावसो उजवाड तूं संवसाराचो तारक तूं भाग्याचो राय आमच्या काळजाचो Jezu, Jezu, słodki Jezu, Jezu, pogal Jezu, kalsan moja, rautu Jezu, kestan moja, pautu Jezu, ye Jezu, ye Jezu, ye Jezu, ye. Engkau tukar Yesus somia Wenang tukar moja dunia Engkau tukar Yesus somia Wenang tukar moja dunia Monan tuji kurba kauni alta Bhakti ponan kerta Arada, engkau tukar Yesus somia, menentukan moja dunia, kalsan moja ailai, ingat jiwi sobailai, Dewi kanan poslai, mogan jiwa kapilan, tergasadas tukadita, sewa nirantari tuji kerta, tergasadas tukadita, sewa nirantari tuji kerta, engkau tukar Yesus somia. Menentukan moja dunia Engkau tukar Yesus somia Menentukan moja dunia Menantuji kurba auni alta Bhakti ponan kerta arada Engkau tukar Yesus somia menentukan moja dunia बापा ससनांक तुझ्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय तो दीस पावसर मैपासान तुज्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरावर त्या सुखाची सुफळ खुणां जेजूच्या मलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेतिल्ल्या आमा समेस्तांक आनी प्रत्येक जाण पयिल्ले पोटी कुंभारांत तुजे थंय एकवटिल्ल्या आलयराचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी अशें तुवें बसयल्ल्या सस्नीक आनंदाच्या जेवणाक पावय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं इनिसर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमा समेत तांचेर आशिर्वाद घालूं पयले फावटी जेजूक सेविल्ल्या भुरग्याक कोंत बेंतीण दिवची पवित्र सभेचे रिवाज आनी हे फिरगजेच्या विगार ह्या सहाय्यक विगारा मुखांतर तें जावचें कित्याक भावार्थ रुता करचो फिरगज विगाराची जबाबदारी देखून आतां हांगासर हें कोंत बेंतीण पवित्र करून ह्या भुरग्याक दिता आसतना शर्मा वेळी कितें पाद्र्याबान सांगलां तें कोंत शोकेसीर न्हय सदां वापरूंक आसा आनी गळ्यांत आसचे ते बेंतीण मरयेचें संरक्षण आमी खंयसर येता वेताना तें आमी भोगचें जावन आसा सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजूचो पासकांचो गोटू भक्तीन आनी बाबार्थान संभ्रमूंक तुवें आमकां फावो केलाय भाग्यवंत माया संगी तुज्या पुताचे कश्ट मरण आनी जिवंतपण नियाळूंक आमकां आदार जमच्या ह्या रोजार मायच्या कोंताचेर आनी बेतिनीचेर तूं दयेन तुजो आशिर्वाद घाल आनी हे आमची यात्रीक पयण संपवण सर्गी राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमकां फावो कर आमेन
दिनवास जेजू तुका दिनवास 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 सोम्या तुका दिनवास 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 जेजू तुका दिनवास जिने पैना रास्ता तारक म्हजो जालो सोम्या तुका दिनवास मुखार पुत्रा सवे अंकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun